क्रायम ब्रांची मार्फत त्याची चौकशी चालू केल्या आणि म्हाका दिसता मुख्यमंत्री योग्य निर्णय तेचेर घेतलो। जे कोण मंत्री हातूंत इन्वॉल्व आसा, IAS ऑफिसर कोण इन्वॉल्व आसा किंवा पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंटातले कोणीय जर इन्वॉल्व आसा, हांव तर म्हणत की ते लोकां बरोबर खेळटा इन्वॉल्व आसा जाल्यार आसा, कित्याक पुजा नायकाचेर म्हजो विश्वास ना। तिने जे पैसे घेतले ते नोट ताजे वटल्यान तगादा लायला, सो तिका तातूंतल्यान भायर सरपा खातीर कोणाची तरी नांवां घेवपाकूच जाय, कोणा तरी टार्गेट करपाकूच जाय। सो ती तशेंय करूं शकता। हो एक विशय जालो। दुसरो विशय जो हांवें म्हटला, जर खरेंच तातूंत कोण इन्वॉल्व आसा, आवय बापूय आपले भुरग्याक कशें शिकयता हें म्हज्या मतदारसंघांत हांवें पळयलां। शेतांनी काम करून, लोकांच्या घरांनी काम करून, इंजिनियर तयार करप, ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करप, 12वी जावन ITI धाडप, हें करता आसतना तांकां जिवनांत कितलो संघर्श जाता हें हांवें दोळ्यांनी पळयलां। आनी अशें जर कोणी तातूंत इन्वॉल्व आसा तांकां योग्य सामकी कोर्टांत वचून योग्य तांकां परमनंट सजा दिवपाक जाय की लोकांक हेचे फुडें धजपाक जायना कोणी की हें कितें करपाक। सो सद्याक पुजा नायक उलयता तें फुटींग कशें म्हणटा हांवें स्पश्टपणे सांगलां, हांव कोणाचेरूच ह्या वेळार क्रायम ब्रांच ताजें इन्वेस्टिगेशन करता। पोलिसूय जर सारकें इन्वेस्टिगेशन केलें जाल्यार पोलीस करूं शकतले, कारण हांवें एक केस पळयली पुलिशेन फोंडेची, सारकी इन्वेस्टिगेशन करूं ना आनी पुलिशेन सारकी इन्वेस्टिगेशन करूं ना ते योग्य वेळार तुमचे कडेन येता। फोंडेची म्हणजे जॉब स्कॅमाची आनी हांवें ती पळयल्या स्वता आनी हांवें ते पेपर वाचल्या। ती संस्था म्हाका सामकी निगडीत आसा आनी तातूंत जो टिचर आशिल्लो तो सस्पेंड जाला आनी ह्या खातीरूच ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळयल्या नंतर सारासर विचार केल्या नंतर ताका योग्य क्रायम ब्रांचीचें इन्वेस्टिगेशन जाल्या नंतर ताजेर योग्य भाश्य करप हेच योग्य अशें म्हाका दिसता। पुलीस इन्वेस्टिगेशन सारकें करूं ना अशें म्हाका त्या पेपरा वयल्यान दिसलें। ते पेपर हांवें स्वता म्हज्या दोळ्यांनी पळयले आनी थंय म्हाका पुलीस इन्वेस्टिगेशन सारकें जावना हें म्हाका दिसलें। म्हणजे पुलिसाचेर प्रेशर म्हणटा तुमी? हांव ताजेर कांय ना, तुका नाका आशिल्ले प्रश्न तूं विचारता, तूं शिता फुडें मीठ खावपाक सोदता अशें खावनाका। क्रायम ब्रांच कितें पण मिनिस्टर आसूं शकता, पळोवचें पडटलें म्हाका तितलो हांव डीप वचून। हांवें जे पेपर पळयल्या तातूंत जी एफिडेवीट हांव फायल केला ताजे वयल्यान हांवें हो निश्कर्श काडलो। टिचराचें नांव हें घेतलां म्हणून सांगलें न्ही, टिचर आर इन्वॉल्व। म्हजे कडेन लॅटर आसा एका टिचरान पयशे घेतिल्ले, कितें टिचर्स आर इन्वॉल्व इन मेनी केसीस आनी टिचरांनी बरें शिक्षण भुरग्यांक दिवपाक जाय, नाका थंय हें केल्लें आसा। आमच्या इश्कोलांतलो एक टिचर इन्वॉल्व आशिल्लो, ताका सस्पेंड केल्लो आमच्या इश्कोलांत आनी हें सर्वश्रूत आसा। हें कितें हांव उलोवपाक आतां लागून न्ही, हें सर्वश्रूत आसा, पेपरार आयलां, तुमी पयलीं ओपन केल्लें आसा। त्या खातीर ताजेर हांव चड भाश्य करना। क्रायम ब्रांच इन्वेस्टिगेशन करून मागीर हांव सांगूं शकना ताचेर कशें कितें जालां तें अशें।